हे दूख आम्ही प्रकट करता आणि ताची लेगसी जी आसा ताणें जे काम केल्लें ते फुडें व्हरपाक आमचो हातभार आसतलो. तर हे सांगून ही जी प्रेस कॉन्फरन्स आपयल्या हे सगळे आमचे देविदास बाब आमोणकर आणि गोविंदबाब शिरोडकर सांगतले. गोविंद शिरोडकर. इनफ इज इनफ आनीक सोंसूं नेजो ह्या चळवळीचो अध्यक्ष आणि स्पोक्सपर्सन आयज म्हज्या समस्त गोंयकारांक कळीत करपाक आमी हांगासर प्रेस कॉन्फरन्स घेता. आमचे गोंयचे सुपुत्र जस्टिस फेर्दिनांद रिबेलो हांणी सुरवात केल्ली ही चळवळ इनफ इज इनफ आयज संपूर्ण गोंयांत ही चळवळ आमी व्हेल्ली आसा आनी हेतून प्रत्येक तालुक्यान आनी खंय व्हड तालुके आसा थंयसर त्या गांवांनी इनफ इज इनफ हेच्यो मिटिंग्यो आमी घेतिल्ल्यो आसा. आनी 30 मेक आमचो घटक राज्याचो जो दीस आसा त्या दिसा आमी आझाद मैदानाचेर मोठ्या संख्येन जमून आमच्या जस्टिसांक जो 10 पॉइंट चार्टर गोंयच्या हिताचो तातूंत पर्यावरण आसा, दोंगर आसा, बाकीच्यो ज्यो जमनी आसा, कॅसिनोचो प्रश्न आसा, उदकाचो प्रश्न आसा, हेचेर आमी ह्या 10 पॉइंट चार्टरान लोकांक जागृत केल्ले आसा. आनी ती जागृती इतकी वाडला की त्याचो भय जो आसा तो आमच्या हांगसरल्या सरकाराक बीजेपी सरकाराक जाल्लो आसा. आनी म्हणून ताणी आमी 8 मे आमकां आझाद मैदान जाय म्हणून हे मिटिंगेक आमी तेचें बुकींग केल्लें. 21 मे ताणी आमकां ते मेळटा म्हणून सांगलें, लेटर दिलें उपलब्ध आसा म्हणून. आनी काल 26 तारखेर अचानक सीसीबीन आमकां कळीत केलें की आझाद मैदान जो आसा तो तांकां 30 तारखेर घटक राज्य दिसा एक्झिबिशनाक जाय म्हणून. तेन्ना लोकभावनेची कदर न करपाची, लोकांक कुसपटा समान मानपाची ह्या सरकाराची ही जी देख आसा हो तांचो जो बिहेवियर आसा तेचो आमी इनफ इज इनफ आमच्यान आनीक सोंसूं नेजो ही आमची संघटना गोंय सरकाराचो निशेध करता. तुम्ही जाणा, आख्खे गोंयकार जाणा, आयज ह्या सरकारान आमच्या गोंयच्या सरकार हेचेर लोकांच्या मानगुडीचेर बसून हे गोंयचे आमचे जमनी, पर्यावरण कसो तेंच्यांनी अच्छेव मानला तो. आणि एका
वाचा फोडपाक आम्ही घटक राज्य दिना दिसा हजारांनी लोकांक आझाद मैदानार हाडून सगळ्यांक त्याची जाणीव करून दिवपाक करताले तेन्ना हांव सांगूंक सोदतां सरकाराक एक विपरीत बुद्धी सुचलेली आसा की आझाद मैदानाचेर एक्झिबिशन घेवपाची आम्ही बी येता न्ही आझाद मैदानाचेर एक्झिबिशन आम्ही कसले एक्झिबिशन घेता आम्ही जाता त्या एक्झिबिशना मध्ये मिक्स आमकां कितें कितें एक्झिब्यूट करपाचें आसा आमचो जो 10 पॉइंट चार्टर जो आसा ते 10 पॉइंट चार्टर आणि प्रत्येक तालुक्यात गेल्यानंतर लोकांनी आपापल्या त्या प्रांताची घराणी आमच्या समोर घातलेली आसा त्याचे प्लाकार्ड जे आसा ते आमी ह्या एक्झिबिशनाक एक्झिब्यूट करताले आमकां अधिकार आसा आमकां कित्याक अधिकार ना अरे हे लोकशाही तुम्ही जर आमचो असो आवाज बंद करपाक लागले जर जाय जाल्यार आमी कितें करपाचें दुसरी गोष्ट आमी राज्यपालाकडेन त्यांचो टाइम मागलेलो आसा की आमकां ह्या विशयाचेर तुमचे कडेन उलोवपाक जाय आता पळोवया आमकां मेळपाक ते टाइम दिता काय ना ते तिसरी गोष्ट आम्ही 30 तारखेर आमची मीटिंग करतले म्हणजे करतलेच करतले ही जातलीच मीटिंग तुम्ही जाणा आसतले प्रत्येक वेळार जेन्ना आम्ही आमचे प्रश्न घेऊन रस्त्यार येवपाचो विचार करता त्या वेळार हे सरकार जे आसा आमकां 144 कलम लायता परंतु जेन्ना त्यांचे पर्सनल त्यांच्या पार्टीचे प्रोग्राम आसता त्या वेळार त्यांना 144 कलम बीन कांयच लागना तांकां फक्त जे कितें रूल्स जे लागता ते आमकां कित्याक आमी आमच्या मागण्या खातीर एज्युकेशन करता म्हणून तर हांव परतून एकदा ह्या सरकाराचो आमच्या इनाफ इज इनाफ हाच्या वतीन निषेध करता आणि आमी आमच्यो मागण्यो खूप आसा पूण एक महत्वाची मागणी आसा ती सगळ्या गोंयकारांक खबर आसा की जस्टिसान एक एग्रीकल्चरचे बिल जे आसा ते गोवा विधानसभेत दिल्ले ओपोजिशनान ते हितून प्लेस केल्ले हे महत्वाचे बिल जे आसा तेचेर सरकाराक चर्चा करपाची नाशिल्ली म्हणून फोंडा बाय इलेक्शनाचे निमित्त करून ते बिल चर्चेक येवपाक दिवंक ना बाकी सगळ्या राज्यांनी थंय बायपोल जाल्ले पूण तांच्यांनी कोणीच थंय कितें करूंक ना अशें डिसिजन घेवंक ना गोंयच्या सरकारान घेतला तशें तर हाचेरूय आमकां गव्हर्नरा कडेन उलोवपाचें आसा तेन्ना आमच्या खातीर ही जी हें आसा गव्हर्नरा कडेन तितकीच महत्वाची आसा बरें करून गोविंद बाब ह्या तातडीच्या आजच्या प्रेस कॉन्फरन्सात तुम्ही हाजीर रावले त्या बद्दल हांव आभार व्यक्त करता इनाफी जिनाफाचे तर्फे आमच्या खातीर 30 तारीख गोंय घटक राज्य दिन गोवा स्टेट डे हो महत्वाचो इतल्या खातीरच आसलो कारण
इनफ इज इनफ या मुवमेंटाची जी पहिली वाद पेटली ही गेल्या स्टेटहुडेक काही चॅनलांनी एक सेमिनार घडोवन हाडलो आणि त्या टायमार थंय एलव्ही बाब आसलो, जस्टीस रिवेलो सर आसलो, ॲडव्होकेट रमाकांत खलप आसलो आणि पत्रकार संदेश प्रभुदेसाय आसलो. हे चारूय मान्यवर थंय उलयताले तेन्ना आमी पयले फावट जस्टीस रिवेलोच्या दोळ्यान दुखां येयल्ली पळयल्ली. व्हिडियोज अवेलेबल आसा तुमकां. थंय इनफ इज इनफ ह्या चळवळीची खरी म्हणल्यार वाद पेटली. ती वाट फुडें व्हरता आसतना आतां गोविंद बाबान तुमकां सांगले त्या प्रमाणे तिचें मशालीन रुपांतर जालें आणि आयज हो विचारांचो वणवो हो संपूर्ण गोंयभर पेटलेलो आसा. तर तेका भियोन तेजी धग ही सरकाराक जाणवली आणि तेंच्यांनी आमकां दिल्लें परमिशन फाटीं घेतलें. म्युन्सिपाल्टी कडेन नॉर्मली आमी कशें आसता, आमी कसलेंय आमकां जर आंदोलन करपाचें जालें आझाद मैदानाचेर वयता आणि ओपनली उलयता कारण तें आझाद मैदान आसा. पण आतांच्या काळात अशी परिस्थिती निर्माण जाल्या पोर्तुगीज राजवट परती येयल्या काय कितें असो तुका म्हाका दिसता. पोर्तुगीजाच्या टायमार सुद्दां आझाद मैदान हें आझाद मैदान आसलें आणि धरून तांकां व्हरताले आमच्या क्रांतिकारकांक तांकां आग्वाद जेलीन थेयताले. आतां आझाद मैदान हे आग्वाद जेल करपाचो प्रयत्न आतांच्या सरकारान केला. हे अलोकशाही जी कृती आसा सरकाराची तेजो आमी इनफ इज इनफ ह्या मुवमेंटाचे तर्फे निशेध व्यक्त करता. खरें म्हणल्यार तुमकां खबर आसचिना हे हांव जेन्ना प्रोसिजरान गेलो तेन्ना म्हाका कळ्ळें की बाबा इतल्यो सगळ्यो भानगडी करच्यो पडटा आझाद मैदान बूक करपा खातीर. आझाद मैदान बूक करपा खातीर आमकां पयले म्युन्सिपाल्टी कडेन 8 तारखेक आमी पत्र दिलें. आमकां परमिशन दिलें म्हणजे तांच्या फाटल्यान बरें वगत लागल्या उपरांत थंय 1000 रुपया फारीक केलो आमी आणि आमकां परमिशन दिलें 21 तारखेक. त्यानंतर ते परमिशन दिता आसतना तेंचें परमिशन कशें आसता की 4-5 कडेन तांकां ह्यो कॉपीज दिवपाच्यो आसता. त्योच कॉपी आमकां ते दिवपाक लायता. वताच्या कडाचेर तुमी जाणा ह्या दिसांनी कितें कशे प्रकारचे वत आसा. वताच्या कडाचेर हांव स्वता भोंवला सगळ्या ऑफिसांनी पर्सनली कारण ही बैठक जावप ही सभा जावप ही आमच्या खातीर कितली गरजेची आसली ही तुमकां कळ्ळी. स्टेटहूड डेचे आमचे हितून इम्पॉर्टन्स कितें आसा तें. सो त्या प्रमाणे डिस्ट्रिक्ट मॅजिस्ट्रेटाक ही हे दिली. डिस्ट्रिक्ट मॅजिस्ट्रेट नॉर्थ गोवा, पणजी ट्राफीक पोलीस, पणजी टावन पोलीस ही कॉपी दिल्या उपरांत परत एक परमिशन घेवचें पडटा कलेक्टराचें की ही सभा घेवपा खातीर. थंयी आमी एप्लिकेशन दिलें. थंय एप्लिकेशन दिल्या उपरांत ते SP नॉर्थ पोलीस आणि SP नॉर्थ ट्राफीक हांकां कॉपीज घेवन धाडटा आमकां. थंय दोनूय ऑफिसांनी हांव गेलो. हांगासर फायर एंड एमर्जन्सीक लेटर दिवपाचें आसलें तें दिलें. सावंडा खातीर डेप्युटी कलेक्टराचें परमिशन लागता. थंय आमी एप्लिकेशन दिलें. तें एप्लिकेशन इनवर्ड केल्या उपरांत तेज्यो कॉपीज व्हरून काडून त्यो आमकां परत PI पणजी आणि ट्राफीक पणजी हांकां दिवचो पडटा. CGZMA हितूनय दिवचे पडटा सावंडाच्या हेका लागून. आमी ह्यो सगळ्यो कारवायो ज्यो आसा ह्यो पूर्ण केल्ल्यो आणि ह्या CGZMA हितून आमी जेन्ना ती इनवर्ड करपाक बदलले आमकां रकाद येयलो की तुमची परमिशन डिनाय जाल्ली आसा. आता 26 तारखेक म्हणजे 21 ते 21 तारीख पर्यंत कांयच ठरोवंक नासलें सरकाराचें. कसलें एक्झिबिशन लागनासलें. तर तेंच्या लक्षात येयलें की मुवमेंट फुडें बरो वयता आणि लोक भरपूर आझाद मैदानार जातले तांकां लज जातली. ते जे आत्मनिर्भर आणि कितें करून बरे बरे शब्द अंत्योदय बी शब्द वापरून जे कितें लोकांक फुलोवपाचो प्रयत्न करता ते त्या दिसा तेंचे वस्त्र हरण जावपाचें आसलें म्हणून ते दिले आणि तेंच्यांनी हे फाटीं घेतले आणि निमित्त केलें. आता आमच्या फुडें असो प्रश्न उपस्थित जालो कारण अचानक सगळें जालां. आमी सगळे कडेन फाटल्या आमच्या प्रेस कॉन्फरन्सीन आमी सांगलेलें की 30 तारखेक आमी ही सभा घेता म्हणून. त्या प्रमाणे आवाहन केल्ल्या प्रमाणे लोकांचो आमकां रिस्पॉन्स येयलो. लोक येवपाचे सगळे तयारी आमकां फोन येतात हे आमी अशें येता तशें येता सगळें अशें जालां. आणि आतां लास्ट मुवमेंटाक आमकां डिसिजन घेवचें पडटा. सो आतां आयज आमची सांजची कोर कमिटीची बैठक जातली आणि तितून तेजेर प्रॉपर डिसिजन आसा तें जातलें.
त्या प्रमाणे आम्ही हेतूय ठरयला की जशें आतां गोविंद बाबान सांगलें आमी 12 तालुक्यांनी गेल्ले आसा 12 तालुक्यांचे जे प्रॉब्लेम्स आसा जे गव्हर्मेंटाची गव्हर्मेंट ज्या जाग्यार कमी पडला जावं चुकीचे निर्णय घेतल्या ताका लागून आयज ते लोक भोगतात ते सगळे त्या एक्झिबिशनात पोर्ट्रे जावपाक जाय तेजी वेवस्था आमी करतले. त्या दिसा अशें कळ्ळां की VVIP गोंयांत येवपाचो आसा गोवा स्टेट वूड टेक अशी एक कल्पना येयल्या की आमी त्या दिसा लोकभवन म्हणटा ताका आतां जे गव्हर्नर पॅलेस आसली ती सो त्या जाग्याचेर आमी मोर्चा घेवन वचपाचे असो एक हे जाल्लो आसा विचार येयल्लो आसा. आनी तिसरो विचार जो आसा आमची सभा 30 तारखेक जातलीच. खंयच्या परिस्थितीन जातली ती आयज आमी सांजची मिटींग जाल्या उपरांत सगळ्यांक कळीत करतले तुमकां. सो ह्यो 3 गोश्टी ज्यो आसा चर्चेन आसा आतां सद्या म्हणजे हितूंतले कितेंय जावं येता पूण आमी इनफ इज इनफ हो मुवमेंट आतां फाटीं सरचो ना. कित्याक एक बरी गजाल आसा जो भिवपाची गरज ना म्हणून लोकांक सांगीत भोंवतालो तो भियेला आनी तो आमच्या मुवमेंटाक भियेला तो सत्याक भियेला. आमी म्हणना आमी म्हणजे कोण ग्रेट सत्याक भियेला कारण सत्य इतले कडू आसा कांय जाणांक ते बेश्टे गोड चॉकलेटी दिवन सांगता की सत्य हे गोड आसा म्हणून पण ते तशें ना सत्य कडू आसा हे सगळ्या गोंयकारांक आतां कळ्ळें आसा. म्हणून आयची इनफ इज इनफची अचानक आमकां जो धक्को बसलो तो आनी परत लोकां पर्यंत मॅसेज पावो जाय आनी तो पावोवपा खातीर तुमी हांगा उपस्थित जाले आनी कृपया ही मॅसेज सगळ्यांनी पावोवची कारण लोक येवपाचे तयारीन आसले त्या दिसा आझाद मैदानार नाका आसलेल्यो गोश्टी घडच्यो न्ही अशें आमकां दिसता. पण आमी जे आसा हे कायद्यान झगडटले कारण तुमकां सगळ्यांक खबर आसतलें कायदे पंडीत जो आसा तो हो मुवमेंट लीड करता जस्टीस पाटील रिबेलो. देव बरें करूं. 30 तारखेक वायस प्रेसिडेंट गोव्यान आसा पॉलिटिकलाक घेवन आसतलो त्या निमित्तान तेंचे मे बी आझाद मैदानाचो प्रोग्राम जो आसा तो तुमचो कॅन्सल केला कशें कितें इन्फॉर्मेशन तशें तेंच्यांनी म्हणूंक ना न्ही पूण ते म्हणटा न्हू तांकां जाय म्हणून तो एक्झिबिशन म्हणून इश्टेकुटीचो एक्झिबिशन जाता थंय वायस प्रेसिडेंट येवपाक बी आसा म्हणून ते अचानक ठरले म्हणून आमी अजाप जाले कारण आमकां परमिशन दिल्या उपरांत जर सरकारची कसली एक कार्यावळ जर ठरता जाल्यार ती रातोरात ठरवंक जायना न्ही आनी जर व्हायस प्रेसिडेंट येता जाल्यार ती बऱ्या पयलीं ठरपाक जाय म्हाज्या हिशपा प्रमाणे. सो ती जर पयलीं ठरलेली जाल्यार आमकां परमिशन पयलीं डिनाय जातलें. आमी लोहिया मैदान घेतले आसले अथवा अन्य खंय तरी वयतले आसले हांगा वयतले आसले आपल्या बोडगेश्वराच्या जाग्यार वयतले आसले खंय आमी मिटींग घेवंक शकताले. तेंच्यांनी आमकां पर्पजली परमिशन दिलें आनी लास्ट मोमेंटाक आमी डिनाय केलें. आनी एक हे आशिल्लो ऑप्शन आसलो की आमी कोर्टान वचपाचें हेच्या खातीर तेच्या खातीर सुद्दां आमकां तेंच्यांनी टायम दिवंक ना कारण फाल्यां सुटी आसा एकूच वर्कींग डे मेळटा कोर्टाक सुद्दां आमकां निर्णय दिवपाक आमकां न्याय दिवपाक विच इज नॉट पॉसिबल हे आमकां लक्षात येयलें नाजाल्यार आमी तोय प्रयत्न करतले आसले. आनीक एक अनुभव सांगता हांव युनिटी मॉलाच्या वेळार आमच्या सेल लज जाला कळ्ळें न्ही तें म्हणपाक कोण तरी हितून आमी ऑलरेडी आमची तयारी केल्ली राती कडेन म्हाका धांक हें केलो सीएमान आफोन घेतला आनी म्हाका सांगता तुजो फाल्यांचो हें आसा तो हें कर म्हणून बंद कर म्हणून कित्या खातीर तांचो प्रेसिडेंट येवपाचो आसलो बीजेपीचो आनी तांकां रॅली काडपाची आसली म्हणजे तेंच्या खातीर आमकां 144 लागता तांकां लागना बरोबर काय न्ही. सो कशें आसा हे जे कितें आमी आतां सत्य धडधडीत जे लोक जे आतां हें करता अनुभवता की सत्य घेवन जेन्ना आमी लोकांक गेले सबंद गोंयभर लोकांचे दोळे उगडलेले आसा सारके धडधडीत आमचेर अन्याय करता म्हणून आनी तेचो धग जो आसा ह्या सरकारा कडेन सोसूंक जायना तेंचे कडेन सोसूंक जायना म्हणून हे सगळे नकलामी करता. 30 तारखेक तुम्ही सभा घेतली म्हणून म्हटला हय खंय आमी सांगतले आज आमची कोर कमिटीची मीटिंग आसा तें आमी ठिकाण सांगता तुमकां कळटलें लोक भवनाचेर मार्च करपाचो आसा ही ऑप्शनां आमी दवरल्या. एक ज्या जाग्यार एक्झिबिशन जातलें थंय प्ले कार्ड घेवन आमचे प्रत्येक तालुक्यांतले जे प्रॉब्लेम्स आसा ते थंय आमी डिस्प्ले करतले लोकां मुखार दवरतले. एक्झिबिशनाक तेंय येवंक जाय न्ही एक्झिबिशनाक तुमी बरें केलां तेंच दाखयतले
जे जे कितें वाईट केलां ते कोर्टाक येतलो ते सरकाराच्या लक्षात हाडून दिवपाक जाय. सो तो एक ऑप्शन. दुसरें आमी आझाद मैदाना वयल्यान थंय चलत वयतले, मोर्चा घेवन वयतले, नाजाल्यार तिसरी आमची सभा कशी जावपाची ती जातली. नाही आणि बाबा कितें आसा एक्झिबिशनच न्ही ते फक्त जेन्ना तुमकां ऑलरेडी हांगासर खबर आसा इनफ इज इनफाची मिटींग जावपाची आसा म्हणून ते आयएमबी आसा मरे एवी लायता तुमी ते एक्झिबिशनाक ती व्हडली कला अकादमी एक्झिबिशनाक लायता आं बरोबर काय न्ही कितकेशीच स्पेस आसा ते आर्ट एंड कल्चर बरे तरेन लागता सगळे. मग फक्त हीच जागा जंय लोक जमपाचे आसा आपल्यो सगळ्यो भावना व्यक्त करपाक आपलो उद्रेक व्यक्त करपाक त्या जाग्याचेर जर तुम्ही अशी बंदी हाडटा हे बरोबर न्ही. थँक्यू. थँक्यू.